येवकार हा समृता खणगावकर, सुरेखपळाचे हेडलाइन्स। गोंयांत जारी केला ऑरेंज अलर्ट, पडटलो उटंगराचो पावस। गोंयचे दर्यादेगे खातीर दिल्या शिटकावणी, लोकांनी रावचे सादूर। उत्तर गोंय एफडीए पंगडान दिवचल आनी कळंगूट घातली धाड। 6 आस्थापनांची पळोवणी केल्ल्यान तातूंतल्या 4 आस्थापनांक धाडल्यात नोटीशी। एक आस्थापनाक अस्वच्छ पद्दतीक लागून दिला बंद करपाचो आदेश। नावेली वाठारात सिवरेज आनी वीज खात्याच्या कामाक लागून खणला रस्ते। हाका लागून येरादारी करप्यांक जीव मुठीत धरून करचो पडटा प्रवास। थळाव्यांनी उक्तायला तिडक। आनी आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। राज्यात पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून चडशा रस्त्यांचेर बरोच परिणाम जाला। नावेली 30 गज जाल्या। सिवरेज आनी वीज खात्याच्या कामाक लागून पुराय रस्तो खणला, जाका लागून येरादारी करप्यांक जीव मुठीत धरून प्रवास करचो पडटा। इश्कॉल सुरू जावचे पयलीं हो प्रस्न तडीक लायात थळाव्यांचे सरकाराक गाराणे। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते नावेली आसात आनीक नावेली तुमकां आमी दाखयतात जे सिवरेजीचे आनीक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक केबल घालपाचें जे काम जाल्लें त्या कामाची कितें परिस्थिती जाल्या हे तुमकां आमी दाखयतात। आज पळया जो रोड आसा हो रोड फोडून जालो आनीक एक पावसाक जर ही परिस्थिती जाल्यार आनी 3 म्हयने पावस आसा तेन्ना करतली कितें। इस्कॉल कॉमेर्स जाता नावेली जो जर कितलीशीं हायस्कूल आनी कॉलेज आसात जो 10-12 हजार भुरगीं शिकतात आनीक आतां तितून आनी भर पडटली आनी ह्या रस्त्याची ताकद आसा काय कितें हांगा तुमी पळयात फक्त डिगींग करून दवरला आनी ह्यो दिसतली कितें ही ड्रेनेज काय म्हणून पूण ही ड्रेनेज न्हू रोड फोडलेलो तेजी ड्रेनेज जाले कडेन आसा। हांगा हे सायडीच्यान जर येयत जर 2 गाडी म्हणटा हांगा सुटनात आनी 2 गाडी जर सुट्टली एक जर गाडी ह्या खळ्यांक घालची पडटली आनी ताका ती गाडी काडपाक क्रेन हाडपाक पडटली। त्याच बरोबर हांगा जो ब्रिजाचे काम जे चालू आसा ब्रिजाचे जे रिटर्निंग वॉल जे आसा तेजेर खंय तरी हांगा पडपाची संभव आसा। कित्याक काय म्हणलें जाल्यार थंय जे सिवरेजीचे व्हडले जे टँक बांदतात त्या टँकीक सेम जाले कडेन आसा आनी तो रोड जो आसा हो कॉलेप्स जायत गेले कडेन आसा। म्हणूनच लोक हांगचे मागतात इतली घाई कितें आसलेली हेजेर बेगीच्या बेगीन स्थानीक आमदार जो आसा आनी पंचायतीन पळोवचें आनीक इस्कॉल कॉमेर्स जावचे पयलीं हांगा रिपेर स्टार्ट करची म्हणून मागले कडेन आसा। ते हांव नको कोण ती तकली उजा केली ती आमगे बरे रस्तो आमगे बरे ड्रेनेज सडनली एकोदा सुवेरेजी काम येयला आनी एकोदा अंडरग्राउंड केबलिंग फॉर इलेक्ट्रिसिटी। There was no urgency of that underground cabling. कित्याक रोखडें in 15 days or 20 days also monsoon come asala pre-monsoon rain. And see what has happened to this road and who is responsible for all this. I just don't know. Amge panchayat body as well as our MLA should look into this matter very seriously because otherwise you know the state of this road. You can just see, you can highlight the state of this road. हे आता सध्या गटारू जाले ते ड्रेनेज गाडी वचपाक काय पेना हिंगा सायडी एक गाडी येल जाल्यार ते पडलो सोणा तेका आनी कांय चान्स ना वचपाक। हे आता केन्ना करता कितें जाता म्हणून कांय सांगूंक शकना। हे पावसा करपाक जाय आसले दीस पयले करपाक जाय आसलो न्हू हिंगा राती लायटूच पेटना राती आनी हेचे खातीर त्रास जाताले। आतां इस्कॉल कॉमेर्स जावपा आसा न्हू मागीर हें अशें उरल्यार आनी अशें उरल्यार इस्कॉला भुरग्यांक सकाळीं भुरग्यां वचपाक त्रास आनी गाडी येता कितले गाडी सगळ्याक चड प्रॉब्लम हे। पूण हे तेचे पयलीं इस्कॉल कॉमेर्स जावचे पयलीं करची म्हणून मागता पयले इस्कॉल कॉमेर्स जावचे पयलीं हे जालें कर म्हणटालो। केबल गेला तेजो आतां हे आतां परीक्षा आतां थंय तो कोण ना हे आनी राती हिंगा हे सायडी लायट ना आनी एक्सिडेंट जावपाक शकताय थोडे सायकल सायडी पळयताय रमताय। सो आतां इस्कॉल कॉमेर्स जातले आनी एक 8 दिसांनी करतलो ते कांय खबर ना। कोणाक कोण कितें करतले म्हण 2 गाडी सुद्दां सुटना हेवटे 2 गाडी सुटना।
मोटरसायकल सुटना, एक गाडी येतो जाल्यार मोटरसायकल सुटना, एक गाडी येतो जाल्यार. आनी ही पळोवपाक ड्रेनेज दिसना. ते कोण आतां ते सगळे जाण ह्या वाटेक कोण हिंगा कोण डेली वयता म्हणजे थंय तो कोण ना. आतां कोण बसवलो तें आतां चोवपाचें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खडगांवकर आनी मुझैफ शेख. उत्तर गोंय एफडीए पंगडान दिवचल आनी कळंगूट हांगा धाड घातली. 6 आस्थापनांची पळोवणी केल्ल्यान तातूंतले 4 आस्थापनांक सुदारणा नोटीशी धाडल्यात. एक आस्थापनांक अस्वच्छ पद्दतीक लागून काम बंद करपाचो आदेश दिला. एका आस्थापनांक 5,000 दंड दिलो. You are giving a bill with the wrong address, and then all the labels are misleading over here. You don't have electricity in this place. You are repacking over here. नाही ते आम्ही लावणार अजून स्टिकर पण ते लावलं नाही. अहमदाबादचं नाही लावणार. कारण की लूज माल पण येतात ना कधी कधी, तर त्याच्यात काय हे लूज आहे का? पॅक आहे हा, हे पॅकच आहे असा. मग मी तुला लूज म्हणून ह्याचा लेबल कुठे आहे? पॅक म्हणजे लेबल पाहिजे, कुठे आहे त्याला लेबल नाही असेल. मग मी घालू का तू घालणार? ते लेबल तर आम्ही लावतो देताना, पण अजून तर दिलं नाही म्हणून लावणार लेबल. ते आम्ही आमचं रिपॅकिंगचं लावतो ना सर. मग तुला कधी माहिती आहे कधी पॅक केलेलं ते? मॅन्युफॅक्चर केन्ना ते तर सर व्हेरी मॅन्युफॅक्चर्ड. जो तांणी सांगलेले ते भाशेन गुजरात, राजस्थान ह्या जाग्यार मॅन्युफॅक्चर जाता आनी तो हांगा हाडून ते रिपॅक करता ह्या जाग्यार. आनी तुमी पयले हांगा इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन ना तांकां. सो हेका जे एक टेम्परेचर आसता स्टोर करपाचो तो सुद्दां हांगा मेंटेन जायना म्हणून हे मेल्ट जावन गेल्ले आसा प्रोडक्ट्स. तशेंच बाकीचे हांकां एक स्टोरेज कंडिशन आसता तेवूय हांगा मेळना, बीइंग दिस प्लेस बीइंग हॅविंग नो इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन. कॉस्ट आमी एस्टिमेट काडूंक ना, कित्याक आतां आफ्टर एनालिसीस मागीर आमी फुडली तिची जी कारवाई आसा तेन्ना एस्टिमेट काडटले, पण रावंड अबाउट एक 2-3 लाखाचो तरी माल आसूंक जाय हांगा. तो पार्लरचो एड्रेस त्या जाग्यार कांय ना. काहीच ना. म्हणून 2 दीस लागले. खातलं कशा प्रमाणे कलांगूट कलांगूट दोन्ही मिक्स केला. पर्रा सब पोस्ट ऑफिस, कलांगूट म्हापसा रोड, पर्रा न तुका म्हणजे फाल्यां हाजी कितें कंप्लेन आयली तर लोकांक खंय सोदूंक वचपाचें. एक आमी ऑथॉरिटीजान आमकां 2 दीस लागले हेका सोदपाक. म्हणजे माल सर आनी खंयसून हाडटा आनी पॅकिंग हांगासर करता, ह्या जाग्यार करता. ह्या जाग्यार करता. चौकशी काडून खूब अशे रावून आतां पळय तुमी टायम पळयता कितलो जाल्लो आसा, ताका इतलो आमी सोदून काडला. कित्याक तेणें टोटली मिसलीड केला. बिलाचेर रॉंग एड्रेस घातला, पॅकेटाचेर रॉंग एड्रेस घातला, फोन नंबर जो डिक्लेअर केल्लो तो फोन नंबर आन्सर केला. नॉर्थ गोवान टोटल 3 हाजे मेजर डिस्ट्रिब्युटर्स आसा आनी त्या 3 आयच्या दिसाक सावन 3 डिस्ट्रिब्युटरांक आमी फुडें हें केल्लें आसा. तशेंच सावथ गोवा डिस्ट्रिक्टान आमी एक 2 मेजर आसा तांची आमकां डिटेल्स मेळिल्ली आसा आनी तांचेरूय फुडली कारवाय जातली. आनी तुमच्या माध्यमान तर ते पळयता जाल्यार आमचो अपील आसा की तांणी करेक्टीव एक्शन स्टार्ट करचें न्हू, की एफडीए येतले आनी एक्शन घेतले म्हणून रावचें न्हू. गेले 3-4 महिने आम्ही कलांगूट, कांदोलीम, अंजुना, आरपुरा तसेच पेडण्या बिडण्या सगळ्या कडेन आमी रेट्स मारिल्ल्यो कॅज्युनट्सांचे. आनी तातूंतल्यान आमकां एक थोडे प्रॉडक्ट मेळून आयले. प्रॉडक्ट म्हणजे हे चॉकलेट्स म्हणून विकताले आनी हे सगळे डिफरंट ऑफ कन्फेक्शनरी. म्हणटकीर आमी जेन्ना रिटेला कडल्यान जेन्ना वाट लायली तेन्ना आज आमी ताका सकाळींच्यान आमी हांगा ताची हांगा पाटलाग करीत आमी हांगा रावले. जवळ जवळ आतां रातचो जो 9:30 सुमार आमकां ट्रॅक जालो की ताणें हांगा हो एक गुदाम आसा हांगा कलांगूट, ह्या गुदामान तो इलिगली विदाउट एनी लायसन्स ताणें हो सगळो फूड आर्टिकल हांगा स्टोर करून दवरला. सो आमी हांगा सगळे जे प्रॉडक्ट जे कितें आसा ते कंप्लीट आमी आज सॅम्पल घेतिल्ले आसा. आमी ह्या लॅबोरेटरीन धाडटले आनी आमी तेच्या रिपोर्टाक रावतले. बेस्ड ऑन द रिपोर्ट ऑफ द एनालिसीस वी वील डिसायड फर्दर कोर्स ऑफ एक्शन. आमी ताका अनलायसन्स नोटीस सर्व केल्ली आसा, सॅम्पल्स काडले आसा. फाल्यां सकाळीं ऑन प्रायोरिटी दीस वील गो फॉर एनालिसीस. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. शिवोले जंक्शनार व्हड आंब्याचें झाड कोसळ्ळें. चलपी गाडयेर हें झाड कोसळिल्ल्यान ड्रायव्हर किरकोळ जखमी जाला. बरोच वेळ येरादारी ठप्प जाली. पळयात.
गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. दोन्ही मालांनी मध्यम ते उटंगराचो पावस पडटलो असो हवामान खात्याचो अदमास आशिल्ल्यान गोंयांत मंगळारा ऑरेंज अलर्ट दवरला. कांय वाठारांनी चड उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. तशेंच वराक 40 ते 50 किलोमीटर तशेंच गोंयचे दर्यादेगे खातीर उंच ल्हारांची शिटकावणी दिल्या. दोनूय मालांतल्या खुबशा वाठारांनी वादळी वाऱ्या सयत हलक्या ते मध्यम पावसाची शक्यताय IMDच्या आतां दिल्ल्या शिटकावणींतल्यान दिसून येता. अरबी दर्यांतल्यान उगम जावपी कुपां पेडण्यां, बार्देस, दिवचल, तिसवाडी, मुरगांव, साश्टी, केपें ह्या तालुक्यां कडेन फुडें वचत आसात आनी हवामान वेवस्था उदेंते वटेन वतना अतिरिक्त वाठारांचेरूय परिणाम जावंक शकता. मंगळारा सांजे वेळा मेरेन शापोरा ते पणजे मेरेन आनी वास्को दक्षिण गोंयच्या कोळंब मेरेन 3.5 ते 4.2 मीटर ल्हारां येवपाचो अदमास INCOISन गोंय दर्यादेगे खातीर उच्च ल्हारां जारी केल्यात. ल्हान बोटींची कामां आनी लागसरच्या सगळ्या मनरिजवण कार्यावळीक स्थगीत दवरपाचो सल्लो अधिकाऱ्यांनी दिला. उटंगराचो पावस आनी वादळी वाऱ्याक लागून गोंयांत ऑरेंज अलर्ट. वराक 60 किलोमीटर मेरेन वादळी वारे व्हांवपाची शिटकावणी. कांय वाठारांनी उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय. गोंयच्या दर्यादेगे खातीर हाय वेव्ह शिटकावणी जारी. ल्हान बोटींनी गोंयच्या दर्यादेगेर काम करचें न्हय असो सल्लो दिला. मंगळारचें तापमान 28 डिग्री सेल्सियस आनी 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे कोंकणी खबरांची तर हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.